वेदिचेर आसल्या मोगाच्या विद्यार्थ्यांनो मनाच्या सैर्यानो आणि सुमेस्त विगतकारांनो 2020 आमचे विगार बाब कोल्हागडा पेमेंट जावन हांगासर आयले त्या टायमार आमकां गोत्त आसा कोविड पिडा आमकां मेळोंक कश्ट एकामेका उलोवंक जायनासलें ताजे उपरांत पिडा पयस गेल्या उपरांत आमकां अवकाश मेळ्ळो उलोवंक आनी वेळपाशां करूंक 2022 इसवेंत म्हाका हांगासर गुरकार जावन ताचे उपरांत 3 वर्सां हांवें संयोजक जावन आतां परत कार्यदर्शी जावंक म्हाका प्रोत्साहन दिल्लें सांबात्रीस फिरगस सिद्धगड्डे विगार जावन सेवा दिल्ल्या मानादीक बाब डेनियल डिसोजा तुमी मी आपदा फिरगजेक वर्ग जावपाच्या संदर्भी तुमचो मोग नियाळ सिद्धगड्डे देवपर्चेन तुमकां आर्पुचें मानपत्र सहवास बोऱ्या आनी पातीरेच्या साकराक चिल्लर संतीनी तूं पातीरे सोडून दाखयले देखून व्हड संख्येची जबाबदारी हांव तुका दितो मतेवस वांजेल अध्याय 25 वाक्य 13 मोगाळ विगार बाबानो फाटल्या 100 वर्सांनी कलतेपणाचो सेलो पांगरून मोगा मायपसाच्या ओवाळ उतरांनी क्रिस्ताचो आर्सो कशें जियोवन सिद्धगड्डे भक्तिकाचें थळ जावन रुपांतर केल्ल्या तुमकां आमचे मोगाचे प्रणाम मंगळूर जिल्ल्या आंबेंबळांत 1967 डिसेंबराच्या 25 तारखेर लुईस डिसोजा आनी रिटा फिलोमिना क्रास्ता हांचे भूत जावन जल्मल्या तुमी शिकपा सवय तालेत मग जावन मंगळूरच्या सांजोजे सेमिनारींत ह्या जागी तरबेती दवरून 1997 एप्रिलाच्या 17 तारखेर ह्या जागी दीक्षा स्वीकार करून क्रिस्ताच्या हाती तुमचे समर्पण केले पांगळा बोदेल किम्मीगोळीत सहाय्यक विगाराची सेवा दिवन बीदर मिसावठाण्यात भाव दिवन उपरांत मुनकूर आनी कोल्हागडांत विगार जावन सेवा दिली 2021 जुलै महिन्याच्या 28 तारखेर आवाज नासता सिद्धगड्डे फिरगजेक आयल्यात आनी सवेस्थान घेवन हे वेळी कोरोना निमती शिरयल्ल्या भावार्थ्यांक आनी गळयल्ल्या काळजांक आत्मीक वखार जावन पावल्यात सांत थॉमस अक्विनासाची उतरां एवकारिस्त जावन आसा मोगाचो सक्रामेंत हातून मोग प्रतिफलन जाता आनी मोग किर्लता म्हणलें तुमच्या ह्या जागी सेवेंत आमकां अनुभव जाला एवकारिस्तीक बलिदानांत तुमची गूढ आध्यात्मीक जाणवाय आमचे मदें वळल्या तुमचो मैपासी स्वभाव आमकां भोव रुचला दूरदृश्टीच्या चिंता सवय आडवले चलयला मागण्याद्वारी हर एक संती सार्थ म्हणून दाखोवन दिला ल्हानातावन व्हडा पर्यंत एवकारिस्ताचें घन मुखेल करूंक शिकयला क्रिस्ती शिक्षणांत मुळाव्या क्रिस्तांव समुदायाच्या जमतींनी भुरग्यांच्या मिसांत जिवाळा विसरल्या सक्रामेंताच्या आराधनाच्या बळान फिरगस कुटामो आनी देवतेंचो बदला युवजनांक संगत हाडच्याक निरंतर वावुरल्यात म्हणलें आमकां अभिमानाचें गरजेवंत भुरग्यांक शिकपाक मोग आनी बरेपणी स्थापून बरें मोड दाखोवन व्हड विसो तुमी तुमच्या स्वाकुशेन हातून घाला शिकपा संस्थाच्या उदरगतेंत नामलस्त जाला आयिल्ल्या सुरवेर आर्थीक शिस्त सांबाळून इंग्लीश मिडियम इस्कॉलाचेर रीण फारीक केलें क्लासरूम आनी डिजिटल तांत्रिकता लर्निंग टायल्स नवे स्कूल बस नवे खेळा मैदान LKG आनी UKG नव्यान सुरवातून 65 भुरग्यांचो संख्यो इस्कॉलांत वाडोवचो केलो इस्कॉलाचो दशमानोत्सव संभ्रम SSLC उत्तीर्ण फलितांश हो तुमच्या वावराचो प्रतिफळ फिरगज आर्थीक तरान सशक्त जावच्याक माडा तोटाचो भोस करून प्रस्तुत रुपये 100 लाख मेरेन आदाय वाडाचो केल्ली शाती तुमची एका कामेऱ्या बरी दोमिनात घेवन वावुरल्या नव्या भव्य मुखांतर उदकाची वेवस्था केल्या गरजेक मात्र कश्ट करून उरिल्ल्या आयवजांत आज इस्कॉलांत आनी गरजेंत सोलार ऑन ग्रीड वीज सक्तेन जीव घेतला नवे वाणिज्य संकीर्ण उबे जाला नवे जनरेटर सोलार आयमास्ट दिवे बांक आनी चेरां आनी शतमान वर्साच्या सुवाळ्यार
150 मीटर लांबायेचो विस्तार कॉन्क्रीट रस्तो जावच्यात तुम्ही यशस्वी जाल्यात. थोडे फावटी तुमचे उलोवणे कडक तरी काळीज आणि मोन उदार ह्या वरवीं साहित्य बरेंपण जालां. सबारशा घरांतली दुबळीकाय निवारल्या. सूप गरजेवंतांनी नव्या घरांत आसरो जोडला. उजव्या हाताक दिल्ले दाव्या हाताक कळणये म्हणल्यार क्रिस्ताच्या उतराचे साक्षी जाल्या. म्हाका बोळ दिलेल्या क्रिस्तासोवे सगळ्यो संगती करूंक हांव शकता म्हणली साम पावलाची उतरां तुमचे ते करी जाल्या. क्रिस्ताचे बोळ घेवन आम्हा सर्वांक सांगता आरावन सिद्धगड्डेच्या धर्तेर 5 करोडाचे मजबूत भोव सुंदर देव टेंपलो उबारून सगळ्यात. तुमच्या स्वप्नांनी सुंगरायल्ली अंतर सर्वांक आपणा दिवशी ओडटा. आनी ते मोरयेची विविध रूपणी क्रिस्ताचे मिस्तेर भारतीय संताची कलात्मकता उकल्या थोडीची सोबाय आज सबार यात्रीक हांगासर येवन देव टेंपलाची सोबाय सापोवन खालसांत संतृप्ती जोडूंक शकल्या. नवीकरण वावरा खातीर विविध फिरगजांनी तुमी त्याग करून वाट जरयल्ले वरवीं आज आमी रिणाच्या वजाक पडत अशें तुमी घेतिल्ली भिनात आमकां भोव दसकायची. सिद्धगड्डे देवप्रसाद ह्या खातीर सदांच तुमकां आभारी जावन आसतली. अशें देवान आमकां फोव केल्ले देणे मी आपलो फिरगजकारांक दिता म्हणल्यार संतोशान तुमी आमच्या उदरगतेक केल्ल्या सर्व योजना खातीर उपकारी मोणान देव बरें करूं म्हणटा हांव तुमचे बेसांव मागता. संकले सुख्या धर्तेक फळादी केल्ल्या हे भशेन तुमी ह्या मातयेंत गम वळयला आनी देवाचे वोट फुलयला. आपणाक कर गावन जळचे वाती भाशेन प्रतिफळ आशेन आसता सेवेक समर्पिला. भवार्थांच्या फातरांची वरद उबारन नेणत्या मनाच्या थोटांत जाणवायचे बी वोकलो. अशें सदांच बळचेत असले फसल आपणयला. निमाणे मोगान सांगता सर्वेस्परचो दांडो आनी बेतखाटी तुमचे सुवें आसूं. सगळ्या तुमच्या जिवितांत मोग आनी दया सदांच तुमकां सांगार दिवं दीत. मोगाळ बापानो तुमचो मोग तुमचे मार्गदर्शन आनी समर्पित जिणीक सबाराच्या जिणयेक नवी दिशा दिवंक शकल्या मात्रणय तुमी सदांच आमच्या मागण्यांत आनी खाळसांत आसतल्यात. खाळसा गुन्यांयता तुमचो उपकार आठयता आनी आदेश मागता. मोगा सोवें उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोगाचे संयोजक गवळीक परिशद संदे धर्म भयणी आनी साम पात्रीस फिगजेची देव प्रसाद. तारीख 24/5/2026. उपाध्यक्ष सुनील सिक्वेरा आम्हा सर्वांच्या मोगान विणलेलो त्यागान विणलेलो मुलांचेलो आतां अर्पण करता. आम्हा सर्वांचे पाळ जावन आसचे तुमी कुत्रांनी विणलेले मानपत्र आतां अर्पण करता. फिरगज गवळीक परिशद कार्यदर्शी मनेस्कर रुची स्वामी फळांनी भरलेले फळां अर्पण करीचे म्हणून दोनी कोवेताच्या सिस्टर्सांना विनंती आसा. कितें हांगासर आम्हा सर्वांक मांडलेली प्रोत्साहन ह्या व्हडा सभेक आम्हा सर्वांचो आनी हांगासर आसा 21 आयोगाची संयोजकी साम पात्रीसाची इमास हांगासर दिवन कितें हांगासर विशेष घडये आसा साम पात्रीस ताचो मजत ते आमकां लागल्ले आसा. आतां सिरील तुमचे लागीं विनंती आसा एक तुळां दवरप सांगात गुरकारा सोवे ही जय म्हणून.
उपाध्यक्ष कार्यदर्शी पुढे येऊचे गुणकरांनी सरसरावचे हांगा सर्वी कारकोपासोन आमी संकल्ली पावलो आसा ताचे चित्रण अशें एक यादीच तिका दिवच्या तुमचे लग्न विनंती आसा आमची मोगाची काणी कुटासाची काणीक हांगासर येता दिवच्याक फुडें सरता नहीं असल्यार सरांची सगळो वाव लॅपटॉपार बसून टायपिंग करते आसलो आनी ताचे लागीं स्वंत लॅपटॉप नासले तुमका म्हणजे काळजाचा प्रणाम. आज तुम्ही शेतकटे पिकनिकेचे मुखेल कोण सोडून दुसऱ्या पिकनिकेक वतात. तुमका सर्व बरें वाटता आणि तुम्ही आमच्या ह्या पिकनिकेत केल्ल्या सर्व बरेपणाक कवंटीक तुमका देव बरें करूं म्हणटा. सदस्यते तुमच्या मुखल्या आजनियत मुखल्या विसावात तुमका मोळ भलायकी समाधान शांती फोव करून देऊ म्हणून हांव मागता. थँक्यू फादर. स वर्सां कशी गेली म्हणून कळना. मस्तो काम राटावडी आसल्यो आनी दीस बेगीन पाशा जाताले. उपकार बावडूंक कसो तुमचो सर्वेश्वरा देवाचो आनी सिद्धकटे बिरगतरांचो तुमी दिल्ल्या मोगाक मायपासाक तशेंच सांगातपणाक हांव उपकार आठयतां. काल भाशण बरयचें बगलें रातीक 11 वरां जालीं. 11 वरां जातना न्हीद येता आनी फुडच्यान बरयचें न्ही कितें म्हणी सांगाचें कितें लायव्ह करतात देखून उलयलीं उतरां जागृत काय नासाचें म्हूण सांगचे खातीर थोड्यो संगती बरोवन हाडल्यात. पयल्यान पयलें हांव उपकार बावडटां तुमचो सर्वांचो. तुमी हांवें चुकोन पडल्या वेळार म्हाका दिदवणी दिल्या, म्हणजे ते सुस्तीकाय दाखयल्या आनी प्रोत्साहन दिला, मार्गदर्शन दिला, मोग मायपास दिला. खंयच्याय रितीन तुमी म्हाका सांडून घालूंक ना. देखून तुमचो हांव उपकार आठयतां. उपकार आठयतां गवळी परिशदेचो. हांव हांगासर येतना गवळी परिशद नासली. 6 म्हयन्या उपरांत गवळी परिशद करूंक पडली आनी ह्या 6 म्हयन्याच्या वेळार हांगासर कमिटी आसली आनी कमिटीचो उपाध्यक्ष जावन आसलो शब्याम आनी कार्यदर्शी प्रवीण क्रास्ता. तांणी म्हाका मोग मायपास दिला त्या समितीच्या सदस्यांनी. उपरांत 2 वर्सांच्या अवधेक उपाध्यक्ष जावन वेंचून आयिल्ली टिना डिकोस्टा आनी कार्यदर्शी प्रवीण क्रास्ता. त्या वेळार प्रवीण कुटीना सॉरी. त्या वेळार इगर्जेक जनरेटर हाडूंक साध्य जालें. तशेंच उपरांत वेंचून आयिल्लो उपाध्यक्ष 2 अवधेक सुनील सिक्वेरा आनी ह्या वेळार कार्यदर्शी प्रवीण कुटीना आनी आतां प्रवीण क्रास्ता. ह्यातलेच्या एकीस आयोगाचो संचालक प्रवीण क्रास्ता आनी आतां 22 आयोगाची संचालकी सलमा फेर्नांडीस. आर्थीक समितीचे सांदे आनी सर्वांनी म्हाका बरो सांगात आदार दिला. सकड वाड्याचो गुरकाराचो उपकार आठयतां. दोनी कॉमेंटाच्या असिस्टंटांचो हांव हांगासर येतना
अर्सलाइन कॉन्वेंटांत सिस्टर लीना आसली आनी उपरांत सिस्टर विन्नी, शांतीराणी कॉन्वेंटांत पयली सुपेरियर ती जावन सिस्टर प्रीती, ताचे उपरांत सिस्टर रेश्मा आनी आतां नव्या ज्योती, त्या सकट सिस्टरांनी म्हाका मोग मैपास दिला. म्हजी भलायकी बरी उरल्या जाल्यार अदी एका सुमारा हांवें पिवचें ड्रिंक सिस्टरांनी म्हाका दिवचें आसलें फूड वकात. त्या वरवीं म्हजी भलायकी बरी उरल्या. देखून सकट सिस्टरांचो ट्रान्सफर जावन गेल्या सिस्टरांचो हांगाच्या सिस्टरांचो हांव उपकार आठयतां. तशेंच उपकार आठयतां स्कूल मॅनेजमेंट कमिटीचो, दोनी इस्कॉलाच्या मुखेल मेस्त्रींचो, कन्नड मिडियम इस्कॉलांत मुखेल मेस्त्रीन रिटा तावरो, तशेंच हांव हांगासर इस्कॉलाक येता आसतना मुखेल मेस्त्रीन जावन आसली दिव्या, ताचे उपरांत सिस्टर लीना आनी आतां सिस्टर सिंथिया आनी सकट शिक्षकांचो भुरग्यांचो हांव उपकार आठयतां. इस्कॉल म्हाका मोगाचें जावन आसलें, देखून हांव थंय चलयतलो आनी बरो सहकार म्हाका मेळ्ळा. उपकार आठयतां सकट संघटनाचो, SVP, कॅथोलीक सभा, मोरियाल फिडेलिटी, श्री संघटन, तिसरी बोर्ड, ICYM, YCS, आल्तार भुरगीं, मिशनरी भुरग्यांचो मेळ, ह्या सकट संघटनाच्या संध्यांनी म्हाका मोग मैपास दिला. म्हजे वयर अभिमानान हांवें सांगिल्लीं कामां तांणी बऱ्यान केल्यात, तांचो हांव उपकार आठयतां. तशेंच उपकार आठयतां ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्या प्रेरकाचो, गोंयार पंगडाचो, आयतारा क्रिस्ती शिक्षण शिकोवच्या सकट शिक्षकाचो, गोंयारांत म्हाका ताळो ना जाल्यारय हांगासर वो अपुरबायची कांतारा गोंयाराच्या प्रेसिडेंट आनी कार्यदर्शी संध्यानी मिसून हर एक संभ्रम वो अर्था प्रयत्नांनी गद्दाळ्यान केल्यात. तशेंच लितुची समितीचो हांव उपकार आठयतां. ही गरज नवीकरण हांवें एकल्यान केल्ली न्हय, आमी समितीच्या सकट सांद्यांनी, व्हडली एक समिती आसली, मागीर एक एक्झिक्युटीव समिती आसली, आमी सकट समितीच्या सांद्यांनी सांगातां मेळोन सांगातां बसोन मिटिंगां करून आज आमच्या तुमच्या उदारपणान आनी कितें गांवांत तशें परगांवांत असल्यांनी उदारपण दाखयले वरवीं ही गरज सुबेज जाल्या आनी सर लोकांक आकर्शीत जाल्या. हांव आसतना हें वावर जाला म्हूण म्हाका मात सांगयेत, पूण मिनत काडली, वावर केल्लो उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी तुमी पिरगजकारांनी, आनी हांगासर वावर जाता आसतना तुमी मागलां, कुमोग दिल्या, सहकार दिला, त्याग सॅक्रिफायस केला, हो सगळो म्हज्या काळजांत उडास आसा. देखून तुमचो हांव उपकार आठयतां. सभार आनी हांगासर ह्या नवीकरणाक वस्तू दिल्ल्यो आसात, तांचो हांव उपकार आठयतां. नवीकरणाच्या वेळार विशेष म्हाका कुमोग केल्ली जावन आसात, एकावंट करूंक सहकार दिल्ली. जेसन, सीमा, प्रेमल, शांती आनी सबारणी, आनी त्या शांती आनी ती शांती दोगांक तेका लागून शांती आसता तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हाका हांगासर बरें रांदून वाडलेली जावन आसा पेडणेबाई 6 वर्सांनी. आनी कितें काम सांगल्यार थोडे फावटी तिका इल्ली बेजाराय भोगतली, तरी की बरो करून वावर वस्त्र मळचें, इस्त्री करचें, घर नितळ करचें, कितें सगळें पुरां काम तिणें सुस्निकायेन आनी मोगान केलां. तशेंच आमकां म्हाका एक हांगासर बरें एक शेजारचें कुटुंब आसलें, नाताल्या पुटीना, तांच्या घरांत कितें रांदतात तें पुरां म्हाका जाण दितली, तांकां देव बरें करूं. उपकार भोगता. इगर्जेच्या जाग्याची डॉक्युमेंटां सारकी करूंक कुमोग केल्ल्या वायलेट डिसोजा, रिचर्ड डिकोस्ता आनी विन्सेंट कोर्डेरो, तांचो उपकार आठयतां. डॉक्युमेंटाचें काम जातय आसा, आणकी वस्तू जावंक आसा, देखून मुखारीकी सहकार आशयतां. फाटल्या दिसांनी हांगासर जैतो वाव जाला,
जनरेटर शिफ्ट करचें ल्हानशें काम पूण थंयसर जायती मिनत काडूंक आसली तें काम केलां आनी काम करता आसतना हांगासर सांगत दिल्ले आसात नवीन डिसोजा राजन सत्तमायर रुपेश प्रवीण क्रास्ता सुनील सिक्वेरा प्रवीण कुटिन्ना सबारांनी सांगात दिला तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमचे जायते पिरगजगार परगांवांत आसात आनी परगांवांत हांव आमचे मायकल मोरासान आनी तांच्या कुटुंबांनी म्हाका कुमो केल्ली आसा. वैयक्तीक तरान तशेंच पिरगजेक जायते तांणी दान दिल्लें आसा तांचोय आज उपकार आठयता. आनी ह्या सबार आनी परगांवांत जाता आसतना म्हाका ड्राय फ्रुट्स स्वीट्स आनी वस्तूर आनी हे सबार वस्तू म्हाका दिल्यात तांकां तांची नांवां म्हज्या काळजांत आसा तांचोय हांव उपकार आठयता. हांगासर आमच्या पिरगेचें 3 कॅटरिंग आसात तांच्या कितें बरें रांदलें तर तांणी म्हाका हाड दिवचें आसलें. हेंची मासली शिकाऱ्याचें मांस आनी फेस्ताक जेवण दिल्लें आसा. आयरीन रोनाल्ड रोड्रिगस आनी गजेक येताना फटी गजेक येताना आमच्या नितूबायन ग्रेसीबायन सबार फ्रुट्स दिल्ले आसा जेवण दिल्लें आसा तांचो उपकार आठयता. ट्रान्सफर जावन वेता आसतना जायत्यांनी मोग दाखयला फ्रिजी भरून ओमता जागो ना जाला तितली जेवणां धाडल्यान म्हजी एक संवय आसा जेवण पाड करिना कोणाक दिवचें आनी कोणी दिवंक ना जाल्यार तेका फ्रिजांत दवरचें. तशें फ्रिजांत आज मस्त जेवण आसा देखून तुमी म्हाका म्हजें तें व्हरतो मोग मैपास आनी साकार दिला देखून तुमचो हांव उपकार आठयता. The trees of the Lord are watered abundantly. देवान रोयलेल्या रुखांक उदक दारबस्त आसा. देवाचें येवजण खंयचेंय तें जावं दी ताका संपूर्ण देवाचो आशिर्वाद आदार आसा. मनशाचें येवजण तर तें पोताक पावना. देवाचें पुर्वसूद सुरू केल्लें हें काम बेगीन पोताक पावलो. कितेंच आडखळी नासल्यो चिंतिल्ले वरवीं चड सोबीत आनी मजबूत दिगज देवान आमकां उबो केल्या. कितेंच आडवरां घडोवंक ना देवान आमकां धाकलां सांबाळ्ळां ताका हांव अर्घांनी मोकळा. आज म्हाका हांगासर येदो व्हडलो संभ्रम 3 वाजतेचें कार्य 8 दिवसाचें कार्य तुमी मांडून हाडलां. हांवें चिंतलें म्हजो हांगासर याजकपणाचो रोपयो असो जाताना मोठ्यान करीचें म्हणून सांगिल्लें. तशेंच ही कार्य मोठ्यान तुमी करतले म्हूण चिंतलें पूण सुमार 1.5 वर जालें आनी म्हज्या विशयांत तुमी जायतें सांगलां देखून म्हजे वयर तुमकां व्हरतो अभिमान आनी मोग आसा तशेंच तुमचे वयर म्हाका मोग आनी अभिमान आसा. देखून तुमकां सर्वांक तुमी 6 वर्सांनी दिल्ल्या सर्व सेवेक बऱ्या उतरांक सहकाराक देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें हांव कोणायकी दुखलां जाल्यार हांव ह्या कडेन बक्षांनी मागता. म्हजो उद्देश तुमकां दुखोवचो न्हय आसलो कितेंकी उलयतना चड फुडें जावन तुमकां काळजाक लागलां जावं पुरो. देखून तुमचे लागीं परत हांव बक्षांनी मागता म्हाका बक्षिया म्हणटा आनी म्हजे पासून तुमी मागा जाय म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. पावलान रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 12 वाक्य 17 खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट फाटी दिनाका. वायटाक वायट फाटी दिवच्या बदलाक बरेपण घेवच्या बदलाक बरें करून वायटा वयर जैत व्हरोंक आनी एकवटान सांबाळूंक जियोंक आमी सगळे प्रयत्न करया. असो हांवें तुमकां दिवचो निमाणो संदेश एकामेकाक बगसून आमच्या पिरगजेंचो एकवट चड आनी चड वाडोवन दी आनी आमच्या दियेसींत आमची पिरगज इतलें बरें नांव आसा तें उरोवन दी म्हूण सांगून हांव आशेता. कोणायकी जर तर उपकार बावटतना चुकून पडलां जाल्यार बक्षिया
सर्वांनी तुजो मोग केला देखून तुमकां परत देव बरें करूं. देवाची आशिर्वादा तुमचे सगळें सदांच आसूं. थँक्यू. धन्यवाद.